Robert Eugene, also called as Bob Richards, in his competitive days was a versatile athlete who made it to 3 Olympic teams in 2 events. He won the bronze medal in 1948 at the London Olympics and the gold medal at 1952 at Helsinki Olympics and the 1956 Melbourne Olympics. He is the only male 2-time Olympic gold winner in the pole vault. Sports history tells us that Cornelius Dutch Warmerdam dominated the sport of pole vaulting in the early 1940s, and he was the first person to vault over 15 feet, and he remained the only person to be able to do so until 1951. If it wasn't for World War II, he would have been the Olympic champion in pole vault. The Olympic Games were cancelled in 1940 and in 1944 because most of the nations of the world were fighting one another. Cornelius Warmerdam too joined the US Navy and in 1944 was on the ship Matanikau to help the invasion of Japan. Cornelius officially retired from competitive sport in 1946. This was unfortunate because in 1948, when the Olympics finally took place, he was still the best pole vaulter in the world. Meanwhile, Bob Richards was sparing no efforts to try and better Cornelius Dutch Warmerdam's record. However, when his best efforts reached a stalemate, he decided to take help from the best and contacted Cornelius, who graciously agreed to mentor and train him. During this short 3-day visit, yet intense association, Dutch's mentoring helped Bob's performance to increase by an astounding 8 inches. Bob's Olympic victory epitomizes 2 vital life lessons for us. The first, great leaders are great teachers, and 2, learn to stand on the shoulders of giants. Great leaders are great teachers. Great people always share their secrets for success. They add value to others. They are always looking for opportunities to help others, while unsuccessful people are always seeking personal gain. As Zig Ziglar once said, you can have whatever you want in your life if you only help other people get what they want in their life. Great people always live by this philosophy. They find satisfaction not only in teaching others, but also in mentoring them by showing others how they could become more than they ever believed. Socrates was a Greek philosopher who taught and mentored Plato. Plato in turn taught Aristotle, and Aristotle taught Alexander the Great. And through this progression, the Greek philosophy was spread throughout the world during Alexander's conquest. Great leaders train others to lead. One shortcut to success, friends, is to look out for great leaders in your area of interest and to ask them for help, because a great leader will always share his secrets and will help you get better. The second key to success is learn to stand on the shoulders of giants. World-class leaders don't become world-class by going the road alone. World-class leaders use a proven process, a coach, a mentor to point out their blind spots, push their limits, and step into greatness. Isaac Newton once said, "If I have ever seen more than others, it's simply because I have stood on the shoulders of giants." We think and perform like the people we surround ourselves with, like those within our orbit. So when you stand on the shoulders of giants, we see more and see things that are more distant than they did, not because our sight is superior or because we are taller than they, but because they raise us up, and by their stature add to ours. You see further than they saw, and their height adds to yours, making you taller than you ever were. Friends, a key takeaway from this is simply ask, ask, and ask. History is filled with examples of incredible riches and astounding benefits people have received simply by asking for them. Yet, surprisingly, asking is one of the most powerful of all, yet it's a challenge that holds most people back.
Today, we remember the beheading of John the Baptist. John was arrested by Prince Herod Antipas for publicly speaking out against his affair with his half-brother's wife, Herodias. Once arrested, Herod contemplated killing John, but instead had him imprisoned in the fortress of Machaerus out of fear of John's many disciples and followers. While in prison, he was routinely attended by his disciples, keeping him in touch with the outside world and the wonders of Christ, even sending some of his followers to meet Jesus. However, Herodias, still seeing a threat in John, got her chance during one of Herod's parties, where she danced and pleased Herod and the onlookers. Entertained, Herod told her, "Ask me what thou wilt, and I will give it to thee." Instructed by her mother, Herodias demanded the head of John on a dish. Shocked, the king kept to his oath and had the executioner cut off John's head and handed it to her. Afterward, John's disciples buried his body, then went to tell Jesus.
1, 2. Tao sáng ta Siang cao ta Một chỉ vor vi Bito solia Corui to sao Satlo salva Surup taka subamuda Surup taka subamuda Tilda viswas tuji Tilda viswas sodas tuji Amasheria, Gloria Gesù, Ecasina, Dovo Somo, Tilda Viswas, Tilda Viswas, Sodas Tuji. Amasheria, Gloria Gesù, Ecasina, Dovo Somo, Sorga Saku, Aila Devo, Dusmanatli, Sorun Devo. Moja Shiria, I love you, Sasnik Jivit, Moje Vatu, Sasnik Jivit, Moje Vatu. Tilda viswas tuji, Tilda viswas sodas tuji, Amasheria, Gloria Gesù, Ecasina, Dovo Somo. Tilda viswas tuji, Tilda viswas sodas tuji, Amasheria, Gloria Gesù, Ecasina, Dovo Somo. विश्वास तुजेर दवरून दुनिया आनीक एक पावटी हे सांजे तुज्या पांयाशी तुजी पोरसां आयल्या. विश्वास दवरता तुजेर, विश्वास दवरता स्वताचेर, आनी हे सांजे तूं सोत, तूं जिवीत हे मानून घेवन तुका नमस्कार आनी परनिपाट करूंक आयल्या. Yes, Lord, we believe and trust in you. All our hope is in you. And this evening we come with the same hope, same belief in you.
and we believe in truth. We hope in truth. And we acknowledge, Lord, that you are truth. You are life. And this evening we have come to adore you and to worship you in the most holy, blessed sacrament. तू खरेपणी ह्या पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय. सोत तूं, जिवीत तूं. ह्या पासत आमची मान खोल भागावन सगळे खालतिकायेन, सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या बळान आनी सगळे सक्तीन सुम्या जेजू क्रिस्ता ह्या पवित्र संस्कारान तुका आमी बसतांव. तुजे मुखार आमी सरपडटांव. आमची मान खोल बागावन तुका आमी नमस्कार करतांव. We adore you and we worship you, Lord. Accept our adoration. The truth shall set you free. सोत तुका स्वतंत्र करतले. हे सोत उलोवंक तुवें वेचून काडलेलो. तुजी वाट तयार करूंक आयलेलो जॉन बावतिस्ट स्वता पासत आपलो जीव दिवन गेलो. As we celebrate today the beheading of John the Baptist, who spoke truth, stood by truth till the last, and was not afraid to speak the truth. भियेन आसतना सोत उलयल्लो जॉन बावतिस्ट आयज नव्यान आमकांय स्वताचे गोवाय, तुजे गोवाय जावंक आपयता. गुलामपणान दुनिया आमी पडल्या. हे सगळें गुलामपण आयज तुज्या पांयाशी आमी दवरता. गुलामपण जे कोण पदवेदार आसात तांच्या खाल. We have become the slaves of those who are in power, those who have money. गुलाम जाल्यात आमी आमच्याच चिंतनाचे, आमच्या आवंड्याचे. We have become the slaves of our thoughts and our desires. We bring these desires and thoughts to your feet, Lord. We have become slaves of the system. जो सिस्टम आमी पाळटाव आमच्या जिवितान, ताचे आमी आयज गुलाम जाल्याव. We bring our system to your feet, Lord. तुज्या पांयाशी दवरून आमी सोत मानता. सोत आमकां स्वतंत्र करतले. जेजू आमकां स्वतंत्र करतलो. आमचें आख्खें जिवीत ह्या वेळार तुज्या पांयाशी दवरता आसतना असल्या सगळ्या मनशांक जेजू तुज्या पांयाशी आमी हाडटा, जे स्वताचेर आड गेल्ले आसात. आमच्या सिस्टमान सोत घालचे बदलेक तांणी फोटी घातलेल्यो आसात. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान सोत जियोवचे बदलेक फोटीच्या आदारान जिवंक आमी प्रयत्न करता. आमी आमकांच तुज्या पांयाशी दुनियान दवरता. आनी जायते पावटी सोत उलोवंक जी भिरांत आसा ती भिरांत तुज्या पांयाशी दवरता. भोव करून जेजू ह्या वेळार तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. सगळे जे कोण सोत उलयतात, today we might call them as activists, today we might call them as prophets who speak the truth boldly,
without any fear of being taken to task. We bring all such activists, prophets, and all those who speak truth to your feet, Lord, for your protection. Mogal sumimoso Jivitan bitor solo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Mogar tu sumimoso Jivitan bitor solo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Sanlolyang tuwen sodoili Pollolyang tuwen ukolli Mollolyang tuwen zolli Moji kodu san kadun udoili Sanlolyang tuwen sodoili Pollolyang tuwen ukolli Mollolyang tuwen zolli Moji kodu san kadun udoili Mogal tu sumimoso Jivitan bitor solo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Jiviti lizor tuji Moje bitor wavoili Jinek novi disha divun Jiok novi urbadili Jiviti lizor tuji Moje bitor wavoili Jinek novi disha divun Jiok novi urbadili Mogar tu sumimoso Jivitan bitor solo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Jivit moje borin solun Ekonin divun judilo Mogar tu sumimoso ओय सुम्या तूं आमचो मोगाळ सोमी वाट सोत आनी जिवीत तूंच तुजे सोबीत येता ताका जिवीत मेळटा सासणाची तुजे सोबीत स्वतान जियेता ताका मेळटा स्वतंत्रताय सासणाची
ह्या वेळार दुनिया आमचेर तुजी नदर घाल. तुजे स्वतंत्रतायेची दुनिया आमकां गरज आसा. वी नीड युअर फ्रीडम. वी नीड युअर सल्वेशन लॉर्ड. सगळेच वाटेन फोट जेन्ना पसरपाक लागल्या, स्वताचो उजवाड उणो जावपाक लागला, दुनिया आमकां तूं जाय. वी नीड मोर ऑफ यू लॉर्ड. ह्या वेळार जण एकलो आमी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमचें जिवीत आनी आमच्या जिवितान ह्या स्वताक लागून वो फोटीक लागून जें कितें घडटा तें जेजू मुखार उक्तें करुया. लेट अस ओपन अप आवरसेल्व्स. लेट अस शो आवर लायफ टू जीसस, especially the effects of lies, effect of no truth in our life. Let us open up ourselves in the silence of our hearts. आमच्या काळजाच्या ओगेपणांतल्यान आमचें जिवीत जेजूक उक्तें करुया. टॉक टू हिम. उलय जेजू लागीं. सोत उलोवंक, सोत जिवंक तुका केन्ना सोयीक मेळ्ळा? हॅव यू फावंड एन ऑपॉर्च्युनिटी टू स्पीक ट्रूथ, टू लिव्ह ट्रूथ? मेळ्ळलो सोयीक आपणायला तुवें? हॅव यू स्पोकन ट्रूथ? हॅव यू बीन ऑन द सायड ऑफ ट्रूथ or on the side of lies, on the side of untruth? स्वताची वाट तयार करूंक आयिल्लो जॉन बावतिस्ट, स्वतान जियेलो जॉन बावतिस्ट, एक ताळो जो अरण्यांत गाजता, एक ताळो जो सोडवणदाराची वाट तयार करूंक आपयता. स्वताचो ताळो तो, एक ताळो जो आमच्या जिवितांत चलतल्या वायटाचेर निषेध मारता. आमचे फटकीरपणाचें जिवीत उक्तें करून दाखयता तो ताळो जॉन बावतिस्ट. आयच्या दिसाक जॉन बावतिस्ताच्या मरणाची खबर आमी नियाळटाना जण एकल्या भितर हो सोत उलयतलो जॉन बावतिस्ट आसा. हो स्वताचो आत्मो आमच्या जण एकल्याच्या भितर घातलेलो आसा. लेट अस रियलाइज द स्पिरिट ऑफ ट्रूथ दॅट इज विदीन मी. ह्या जॉन बावतिस्ता विशीं आमकां जण एकल्याक आमी गोवाय जावंक आपयता. सोत, फोट, मॅनिप्युलेशन ऑफ ट्रूथ, हायडिंग ऑफ ट्रूथ, मर्डर ऑफ ट्रूथ. थोडीशीं उतरां आमच्या वागणुके विशीं आमी उलोवंक जाता. जॉन बावतिस्ट अरण्यांतलो ताळो जेजूची वाट तयार करूंक आयलो.
हो पळे देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो, जेजूक ताणें दाखोवन दिलो. जाल्यार खुद जेजू जॉन बावतिस्ता विशीं आपुणूय उलयता. ह्या वेळार आयकुया जेजूक. आमचो नियाळ आमी करचे पयलीं जेजूचें उतर आयकुया. जॉन बावतिस्ता विशीं जेजू कितें म्हणटा. शुभ वर्तमानांतलीं हीं उतरां ह्या वेळार आमच्या कानार सादून दी. Art thou he who should come, or do we look for another? Go and show John again those things which ye do hear and see. The blind receive their sight, and the lame walk. The lepers are cleansed, and the deaf hear. The dead are raised up, and the poor have the gospel preached unto them. And blessed is he whomsoever shall not be offended in me. What went he out into the wilderness to see? A reed shaken with the wind? But what went he out for to see? A man clothed in soft raiment. Behold, they that wear soft clothing are in kings' houses. But what went he out for to see? Prophet? Yea, I say unto you, and more than a prophet. For John is he of whom it is written, Behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare thy way before thee. Verily, I say unto you, among them that are born of women, there hath not risen a greater prophet than John the Baptist. Notwithstanding, he that is least in the kingdom of heaven is greater than he. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violence take it by force. For all the prophets and the law prophesied until John. And if ye will receive it, this is Elias, which was for to come. He who hath ears to hear, let him hear. But whereunto shall I liken this generation? It is like unto children sitting in the markets, and calling unto their fellows, and saying, We have piped unto you, and ye have not danced. We have mourned unto you, and ye have not lamented. For John came neither eating nor drinking, and they say, Behold, he hath the devil. The Son of Man came eating and drinking, and they say, Behold, a man gluttonous, and a winebibber, a friend of publicans and sinners. But wisdom is justified of her children. Woe unto thee, Chorazin! Woe unto thee, Bethsaida! For if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. But I say unto you, it shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you. And thou, Capernaum, which art exalted unto heaven, shalt be brought down to hell. For if the mighty works which have been done in thee had been done in Sodom, it would have remained until this day. But I say unto you, it shall be more tolerable for the land of Sodom in the day of judgment than for thee.
I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, because thou hast hid these things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babes. Even so, Father, for so it seemed good in thy sight. All things are delivered unto me of my Father. And no man knoweth the Son but the Father. Neither knoweth any man the Father save the Son, and he to whomsoever the Son will reveal him. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. And ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. The truth will make you free. The truth will set you free. सोत तुका स्वतंत्र करता. तुज्या गुलामपणांतलो तुका मेकळो करता. आनी कांय बरीं उतरां सोम्याची जी कोण तुमी बारान चेपल्यांत ती म्हजेशी आहा, आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. कितलो ताचो आवडो. आज संवसारांत सगलीं आमी सोजमतात. सोत खंय आसा हो प्रश्न चिन्न आमकां. सोत कोणा कडेन आसा? तें विक्रेक मेळटा, दुसरो म्हाका दिता, खंय गेल्यार म्हाका तें मेळटलें अशें समजून म्हजें मन हांगा थंय घुस्पत आसा. आज संवसारांत जो मनीस फोट उलयता तो आमकां सोत उलयता कसो दिसता. वांकडें आसा तें सारकें करून दाखयता हो मनीस स्वताचो अशें आमी समजता. जेजून आमकां शिकोवण दिल्या. बरी तत्वां आमच्या जिवितांत जिवंक आमकां आज्ञा दिल्या. तरी पूण आमी ताची शिकोवण मानून घेवचे बदलेक आमी आमच्याच मनान घुस्पता. ही शिकोवण आमकां जाय तशी आमी आत्ती आनी पोत्ती करता, आनी आमी तें सोत कशें समजून दुसऱ्याचें आयकून आमी ताचेर आमचें जिवीत मांडूंक सोदता. जेसू म्हणटा सोत म्हणजे कितें? सोत हांव. कित्याक हांव बापान आयलां. बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता. आनी जो कोण म्हज्यांत रावता तो सोत वळखूंक पावता. If we abide in him, we realize what is the truth. Because truth has no glitter. It has no the famous or to be someone. Truth is truth. It stands alone. सोत एक. ताका दुसऱ्याची गरज ना. आडांब कसोवंक ताका लावची गरज ना. केन्नाय नासा केन्नाय आमच्या जिवितान हें सोत उक्तें जाता. कितले फावटी हें सोत उलोवंक, हें सोत जियोंक, हें सोत नियाळूंक
आमच्या जिवितान घडीक आमी विसरता आनी प्रयत्न करपाचोय आमी सोडटा. चलता आमचें जिवीत, चलती जिवीत आमची. बापा हांव तुका दिनवासता अशें जेजू म्हणटा, कित्याक तुवें शाळांत ह्यो वस्तू लिपोवन दवरल्यात पूण नेणाराक तुवें दाखोवन दिल्यात. जायते फावटी घडीक एक नेणार मनीस 2 जाणवायचीं उतरां आमकां सांगता, तातूंत घडये सोत उक्तें जाता. आमी तोटाकता, आमी म्हणटा हें आनी कितें वादळ कशें, हें जोगील कशें म्हजेर मारलें, टाट करून ताणें दिलें. आमकां सोत उक्तें जाता. देव तरेकवार आमचें सवें ह्या सोता वरवीं उलयता. मनीस जायत घडये घुस्पोला, मनीस जायत घडये स्वार्थी जाला, मनीस जायत घडये आपल्या वाद्याचो जाला. मनीस हें सोत लिपोवंक सोदता. मनीस फूट मारून सोत कितें आसा ताचेर पड्डो घालूंक सोदता. जेजू म्हणटा, एक दिवली पेटोवन पायले पोंदा आमी दवरिनात, ती आमी वयर दवरता आनी ताचो उसवाड सगल्याक फांगता. ते भाशेन सोत उलयता तेन्ना आमकां कोणूच वाकाडना. सोताक आज ह्या संवसारांत कोणूच मान दिना. आमी म्हणटा तो पिसो, तें पिशें, ती सारकी उलयनात. कोणूय तो सोत आमच्या तोंडार मारीत, कोणूय आमकां सोत सांगत आमकां फोकाणां दिसता. आमी म्हणटा तो तकलेन सुटला, आमी खेबाळां करता. घडीक तातूंत सोत आसत, घडीक ताच्या उतरांनी देव आमचे लागीं उलोवंक सोदता. दर एक घडी, दर एक घडणी, दर एक विस्मीत, दर एक ह्या संवसारांत येतल्यो खबरो आमकां सोत आनी देव आसा म्हणून ह्या घडण्या वरवीं देव उलयता म्हणून आमकां लापें जाता. आनी हें सोत तर आमी ताचे नियाळीत खरेंच आमचें जिवीत आमी उक्तेपणी जियोंक जाता. सोत दाखोवंक, सोत लिपोवंक आमी भिरांतीन जियेता. आमी भियेता जरी आमचें सोत दुसऱ्याक गोमलें जाल्यार कितें आमचें जातलें. वी फियर, वी आर afraid that others will know what is our true self. आनी हाका लागून जायते फावटी आमी आमच्या तोंडार मुखवटो घालता. वी पुट ऑन मास्क. आमीच कितें तें आमी नकळो जायते फावटी. देव घडये आमकां नियाळूंक आमच्या जिवितान दर एक घडीतां करता. देव घडये दुसरी वस्तू वरवीं वो दुसरो आमकां जेन्ना शिडकायता, दुसरो आमचेर तापता, दुसरो आमकां बरें आसा तें सांगता, करेक्शन करता, घडीक आमकां सोत सांगता जाय. म्हज्या जिवितान उक्तो राव. देव दर एक घडी, दर एक वेळार, दर एक उतरा वरवीं म्हजे लागीं उलयता म्हूण समजूंक सोत थंय आसा तें हांवें सोदून काडूंक आनी नियाळूंक आज जेजू म्हाका आपयता. ताच्या मुखार आमी आसा. आमचें जिवीत आमी ताचे मुखार दवरुया. आमी जल्मल्या ते मेरेन आज पर्यंत ताणें आमकां सांबाळल्यां. हाका लागून आमचें जिवीत ताच्या पांयां तोडा दवरुया. तातूंत कितले फावटी आमी ताचे सोशी आयल्या वो ताचे उतरां प्रमाण जियेल्या तें जोण एकलो आमी जाणा. घडीक आमी पयस गेल्या जाय, घडीक आमी भियेल्या, घडये आमी दुसरें चिंतलां, आमकांच पोलकी बुलोवणी आमी घेतल्या, दुसऱ्यांनी आमकां सांगलेलें आमी सोत मानना. देवाचें उतर आमकां जागयता तेन्ना आमी म्हणलां
तें आनी कितें हें सारकें ना. म्हजेर जेन्ना देव म्हाका नियाळूंक आपयता तेन्ना हांवें घडये म्हजेर नियाळचे बदलेक म्हज्या जिविताचेर हांवें नदर घालचे बदलेक दुसरो कितें करता, ताचे जिवितान कितें घडटा, दुसरो कसो आसा हाचे वयर हांवें निवाळला. Speak the truth, listen to the truth, hear the truth, and the truth will set you free. खरेंच सत आमकां आमच्या जिवितान मेकळेपण फावो करता, स्वतंत्र आमचें मन करता, आमच्या मनाची चिंतना आमकां मेकळेपणान जिवंक आदार दिता. भियेनासतना कोणाकूच गाबर नासतना आमी ह्या संवसारान उक्तेपणी देव आमच्या सांगाताक आसा, सत आमच्या बरोबर आसा, स्वता प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार सोमी आमच्या सांगाताक आसा. हेच आमी मनान धरुया. सोम्या आमकां सत हाचे वयर दिसपोटी सायबा आमचें मन उगडूंक तूं आदार दी. सत आमच्या मनान, सत आमकां कोण उलयता तेन्ना, सत आमच्या घोडण्यांनी येता तेन्ना, सत दुसऱ्या घोडितांनी घडटा तेन्ना तातूंत आमी पळोवंक आनी तें नियाळूंक सायबा आमचें. आयज सत हो आमचो विशय. सत तुका स्वतंत्र करतलें. द ट्रूथ शाल सेट यू फ्री. घडये आमी सगळीं फुडें सरनात सत उलोवंक, पूण आमी स्वताक सपोर्ट जरूर करता. एकठांय येवन सत हे मुखार घालून जायत्या उदृश्टाचेर आमी जैत व्हरता. पूण हें सत फुडें घालूंक आमचे मदले जायते एक्टिविस्ट आसात, जायते फुडारी आसात. एका नांवान तांकां लिडरूय म्हणूंक जाता. आमची मिडिया आसा, तशेंच आमचो सरकार आसा. हे आमचे फुडारी हे सत फुडें घालून वायटाचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार करतात. दुबाव ना, भिरांत आसा. कसली भिरांत आसा काय? आयज आमचे मदें जायते एक्टिविस्ट, जायते फुडारी आपलो वावर करतात, पूण तांच्या मनान ही भिरांत आसा. आपणाक कोणूय कितें म्हणीत जाल्यार, आपूण कितें चुकलां जाल्यार, आपणाक भितर उडयत जाल्यार, आपूण घरा येताना आपणाक फारान मारलो जाल्यार, दुसऱ्याचेर आड वचून सत फुडें हाडीत जाल्यार ते आपल्याचे फामिलीक वा आपणाच्या घोराप्याक त्रास दितले काय? हो प्रस्न आयज आमच्या एक्टिविस्टांच्या मनान येता. कित्याक सत हें कोडू. The truth is bitter.
सोत जेन्ना मुखार येता तेन्ना थोड्यांक राग येता, थोड्यांक आडकोड जाता. आनी पयसो आनी पावर आसल्यार ही आडकोड काडून उडोवंक जाता. कारण सोत उलोवपी थोडे जाण आसात, सोत फुडें हाडपी थोडे जाण आसात. आमचो सपोर्ट तांकां आसा काय? आयज जायत्या जाणांक पयशांच्या कुस्तार ब्रायब दिवन सोत लिपोवपाक वो सोत नाटक करून सारकें ना तें फुडें घालूंक, इल्लिगल आसलेलें लिगल करूंक जायते जाण फुडें सरलेले आमकां दिश्टी पडटात. आमच्याच गोंयांत कितलेशे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान नाका जाल्लेले प्रोजेक्ट येतात ते आमकां दिश्टी पडटात. पूण सोत कितें? कोणाक त्रास जातले? गोंयकारांक त्रास जातले हें सोत लिपयतात. एका बुकाचें कवर कशें आमकां दाखयतात, कवर बरें दिसता, पूण बुकान भितर कितें आहा तें खबर ना. अशी गोत आमची जाल्या. डेव्हलपमेंटान जायतें बरें जातलें अशें आमकां सांगतात, पूण कितें वायट जातलें हें सोत लिपयतात. आनी जेन्ना कोण एक्टिविस्ट ओ जेन्ना कोण फुडारी हें सोत फुडें घालूंक सोदता तेन्ना ताका चिड्डयतात. तेन्ना तो एक्टिविस्ट कितें करतलो? म्हूण देवान सांगलां, सोंसता ताका देव पोसता. कारण सोत उलयतल्याक, सोत फुडें घालतल्याक देव केन्नाच साडिना. तो आमकां राखता. ताचें सुर्गीचें दार आमकां सदांच उक्तें आसतलें. कारण आमी स्वताक सांगात दिता. पूण जरी आमी वायटाक सांगात दिवन देवाचेर आड वचत जाल्यार देवाच्यान आमकां नाटक करूंक जाता. पूण जरी आमच्या एक्टिविस्टांक, आमच्या फुडाऱ्यांक सोत कितें तें मुखार हाडूंक आमी सपोर्ट केल्यार देव आमकां जरूर जिखयतलो. मागीर कितलोय व्हड मनीस जावं, कितलोय पयसो वा कितलोय पावर आमच्या स्वताचेर आड येवं, पूण कोंतान सोत पायटाचेर जैत व्हरतलें. ह्या खातीर आमी स्वताक सांगात दिवंक आमचें जिवीत देवाच्या बऱ्या कामाक ओंपूंक जाय. Let us all surrender to our Lord to fight against all to Jesus I surrender, humbly at His feet I bow. Worldly pleasures all forsaken, take me Jesus, take me now.
the secrets that you hide from a loved one in a relationship can be more damaging than what you tell your loved one. It could be financial secrets, health secrets, you may be loving someone else, lying to your partner all the time. A relationship is built on truth, trust, and when that is broken, sometimes it's too late to repair it. We may feel that by lying and lying again and again, we have built an image of ourselves. And we want to maintain that image. And if our partner comes to know about it, everything will fall apart. So we keep maintaining that chain of lies. But remember that eventually your partner will see the truth. As we reflected earlier, John the Baptist, an advocate for truth, he is there within us. He is even there all around us. Always telling you to tell the truth. It could be someone from your family, your friend, your colleague. Telling you to tell the truth. It's no point in hiding. But we just ignore them. What do you get by lying? It's just a burden that you have to carry your whole life. Just think about the moment when you lied to someone. You felt bad and you told that person the truth.
Do you remember how much free you felt? As if 1,000 stones that you were carrying were lifted away. How liberating it was to tell the truth. Then why not tell truth all the time? And when you do tell the truth, your loved one may either forgive you, accept it, or it may be difficult for her to accept the truth because you have broken it. In that case, do whatever you can to make it right from that moment on. Reflect on God's word, the Bible, the ultimate source of truth. And keep praying to God. And be truthful all your life. Oh, to Jesus I surrender. Make me Savior, holy time. Let me feel Thy Holy Spirit. Truly know that Thou art mine. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. स्वता पासत दुमालो आनी पिडापीट सोसूंक पडटा. मदया राती अवचीत एक आवाज तुज्या घरा फुडल्यान चवकशी करपाक तूं भायर वेता. दाराच्या पावंड्याक पावना फुडें अकस्मात तुजी काटली पोटली करून तुका चोरून वता. फुडें वचुया. तूं एका जाहीर सभेंत वांटो घेता. तूं सोत तें उलयता. तुजें उलोवपाक कांय मनशांक धोको मेवता. घरा वयतना तुका एक उपयोग घडटा ह्या मनशा उद्देशी. हे दोनूय देखावे न्हय एका चलचित्रांतले. हेज्यावन पास्ट आयज आमच्या समाजांत दिसपट्टी जाता. असले अन्याय वाडत वेतेले. जो मेरेन आमी आमचे जबाबदारेची वळख घेना आनी समाजांत कितें वायट आनी सोत आसा आशे विशीं आमचो ताळो आनी वेळ उबारिना. घरा लागीं कोदेलार बसून रावल्यार कांय बदल जावचो ना.
फुडल्यान उबें रावंक जायना जाल्यार फाटल्यान तरी तेंको दिवं येता. चिंत, आयज जाता तें फाल्यां जायना. तुजें तोंड कोड, तुजे हात चलोय आनी स्वता खातीर तुज्या पांयांचेर उबो राव. आयजूच तो वेळ. आसा तूं तयार? I surrender all. surrender, I surrender I surrender all. all to thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender I all. surrender all. I surrender I all. surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender, Lord. सोत तें सोत, पूण जायते पावटी जें सोत न्हू तेंवूय आमी सोत करून सोडलां. जायते पावटी सोत सारकें जाणा जावन घेवपाक आमच्यान घडोना. जें कितें कानार पडलें तें आमी दुसऱ्याक सांगता. आनी अशे तरेन जायत्या आमच्या भाव भयण्याक आमी त्रासान उडयता. जायते पावटी सोत जाणो जावन पासून ते आमी बदलता. In a way, we manipulate or misinterpret the truth. कित्याक लागून काय? आमच्याच फायद्या लागून. वो गोडे आमच्या दुस्मानाक बुद्ध शिकोवपाक. वो गोडे जाचो आमकां राग येता ताका त्रासान उडोवपाक. जुवां पातिस्त सोत उलयलो म्हूण ताका बोणकोणीत गायलो. ताणें फकत एक वड म्हणलोली, तुज्या भावाचे बायलेक तुज्यान तुजी बायल करून दवरून नेजो. वय त्या तेंपार जाताले ते अजून घडत आसा. जो कोण सोत उलयता ताका आमी त्रास करता. सोत उलयल्यार बोणकोणीत उडयता. सोत उलयल्यार पिडापीट दिता. सोत उलयतात तांची जीब बंद करून दवरता. आनी आयच्या समाजान ही एक भिरांत आमचे थंय जायते जाणांनी घातला. आनी हाकाच लागून घोडे आमी सोत उलोवंक भिता. Misinterpretation of truth. जें सोत न्हू तें एके तरेन मोतीन घालपाक लागून सोबीत सोत करून आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जे तरेन शॉपार विंडो ड्रेसिंग आसता, भायल्यान सावन
बरें डेकोरेट करतात, लोकांक ओडून हाडूंक. पूण भितरल्यान घोडे ते तितले सुंदर आसना. तेच भाशेन सोत उतरांनी बरे तरेन नेटयतात, पूण भितरल्यान ते सोत आसना. जायते पावटी आमकां जायत्यो स्किम्यो आमच्या फायद्याक म्हूण फटयला. व्हडलीं व्हडलीं नांवां, व्हडले पोस्टर्स, व्हडले एडवर्टिजमेंट. पूण जायते पावटी अप्लाय करपाक गेल्यार 100 टर्म्स एंड कंडिशन आसतात. खरेंच आमच्या फायद्याक लागून ते केलाय काय हो विचार आमचे मतीन घुंवता. हें दुयेंस उप्रासलां तेन्ना सगळी उत्सांबळाय उप्रोसलोली. पूण कितें म्हणून आमकां शांत केलें? भियोवपाची गरज ना. आनी जायते जाणांनी घोडे ही फोट सोत मानली. खरेंच आमकां भियोवपाची गरज नासली काय? आयज सरकार नीट आनी JEE हे एग्जाम सुरू करूंक येवजिता. खरेंच सगळें जाग्यार पडलां काय? खरेंच भुरग्यांक ही एग्जाम आन्सर करपाक भियोवपाची गरज ना काय? मोगाला बापा, आमी गुलामपणांत फसल्या. सोत उलयल्यार आमकां पिडापीड दिवपी जायते जाण आसात. आनी हाकाच लागून सोत उलोवपाक आमकां भिरांत दिसता. पूण मोगाला जेजू, तूंच म्हणटाय, हांव वाट, सोत आनी जिवीत. तर तुज्याच उतराचे पातयेवन तूंच आमचो गुरुजी म्हूण वळखून घेवं. आमी हे सोत सांबाळूंक, सोत उलोवंक आनी सोता खातीर झुजूंक तुजो आदार, तुजें बोड आनी तुजी कृपा आमी मागता. To Jesus I surrender, Lord, I give myself to Thee. Fill me with Thy love and power, let Thy blessing fall on me. I surrender, I surrender, I surrender. To Thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender all. To Thee, my blessed Savior, I surrender. My blessed Savior, I surrender all.
set you free. सोत तुका स्वतंत्र करतले. Do you believe? जायतो नियाळ आयज आमी केला. सोत मानून घेवंक, स्वता पासत चलूंक, स्वता पासत तुजी जीब, तुजे हात, तुजे पांय उजार करूंक तूं तयार आसा? स्वता पासत दुमाळो सोसूंक तूं तयार आसा? दुसरे सोत उलयतात ते मानून घेवंक तूं तयार आसा? माग कृपा जेसू लागीं. Ask for this grace from the Lord, that you be ready to speak the truth, to walk the truth, to act for truth. Ask for the grace that you might be ready to accept the truth. Ask for the grace for all those who are telling lies today, that they come out of this shell of lies, change their mind, and be and live for truth and truth alone. बो करून सोत उलोवन जे कोण दुमाळो सोसतात तांचेय पासत ह्या वेळार मागुया. सांबाळ तांकां दुनिया, राख तांकां, तुज्या गोपान दवर तांकां. आनी जितल्याय जाणांनी आयज पासून सोत उलयला तांकां तुजे कुरपेन भर, तुजो मोग तांकां दी. बो करून जिविताचें कोडू सोत उलयल्यात तांकां तूं तुजी घोटाय दी. Protect those who have dared to speak the bitter truth of their life. Be with them. Bless us, Lord. ह्या वेळार आमचे हात आमचे मुखार उक्ते दवरुया. माग आनी तूं घेतलोय. Pray. Ask the Lord, He will give you. Open up your hands and keep your silent prayer before the Lord. He is listening. He is going to bless you at this moment. ह्या वेळार तो तुका आशीर्वाद दिवंक येता. माग भावार्थान, स्वतान. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Jesus, I surrender. Now I feel the sacred flame. Oh, the joy of full salvation. Glory, glory to His name. All to Jesus I surrender. Now I feel the sacred flame. Oh, the joy of full salvation. Glory, glory.
संसार सोंपोवया तुमचे संगाती हांव आसा संसार सोंपोवया तुमचे संगाती हांव आसा बापान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोलान सोगतीन देसान सोगल्या म्हजे गोवाय जाया संसार सोंपोवया तुमचे संगाती हांव आसा संसार सोंपोवया तुमचे संग